रथ म्हणजे खबर आसा? रथ म्हणजे ताचो एक वाहन. जशें आमी पालकेन घालून देवीक वा देवाक भोंवणयता, तशेंच आमी तिका रथान घालून सुद्दां भोंवणयता. जेन्ना सण आसता तेन्ना देवीक रथान घालून देवळाच्या भोंवतणी भोंवणयतात. ह्या रथाक तरेतरेचीं फुलां आनी गुडी लावन सजयतात. जशें पालकेक खांदार मारता तशें आमकां रथाक खांदार मारपाक मेळना, म्हणून लोक ताका दोरी बांदता आनी ती दोरी ओडीत ताका भोंवणयतात. तर आयची आमची ही एक ल्हानशी काणी आसा रथाची. तर आमी ही काणी आयकुया. रथ. रतन उठ, पवन उठ, रथ पळय, गणपत रथ ओड, शरद रथ ओड. रतन आनी पवन न्हिदला न्हय, तांकां तांची आवय रथ पळोवपाक उठयता. तशेंच दुसऱ्या सायडीन गणपत रथ ओड, शरद रथ ओड अशें लोक तांकां सांगता. तर भुरग्यांनो, ह्या पाठाचो तुमी सदीत वाचन करा आनी ही उतरां म्हाज्या फाटल्यान म्हणात. रथ ऊठ, गणपत शरद ओड, उ ठ श ओ.